I'll dream until I make it real. हाय सगलीं हांव समजत तुम बरें आसता तुम सगलीं तशीं आमी बरीं हाय आनी तशें आज मुग बाय तुमकां हांव थोडे कोसाय करपा दाखयता हा चोय ही तुळशी पानां ही तुळशी पानां आनी वो ओटलां पानां सुकयलें हांवें आनी तशें मुग बाय हें आलें हे ओयकून तुम खुश आहल्यार घाले गायना जाल्यार जाता ह्यो ही कोथमीर ही कोथमिरी 3 स्पून घेयले हांवें 2 स्पून हांवें बडीशेप घायल्या 1 स्पून जिरें आनी 30 हांवें मिरयां कोण उडयल्याय तितून आनी ही फोडसाकर आनी हे माडां गोड तितून आनी तशें हे पुलमाचें हे थोडे तुमी कोण चोया इतलें घायला हें आनी 4 हांवें गोंजळां पात घायले चोय आनी चिवरी पानां ही तुम घाताय तेदो मातशें पिसूडाय बेश कोन तेजे काडाय ही मोदें शीर आहा ती काडाय आनी घालाय तितून पिंजून सांग तेश कोन जालें आनी कितें घालना आनी 2 लिटर उदक दवराय ते 1 लिटर कोराय दाट कोन आनी दिसा 3 पाट कोन पियाय बाय 3 दीस पासून करून आनी चोयाय हे उदक बाय मायज घेयला तें वोद शिजोयाय आनी वोद कोराय हा आनी तशें आलें हांवें धडायलां मातशें तें हें भायर सोरों जाय न्हू आनी हें सोगलें हांव घालतां ओटलां पानां तुळशी पानां ही चिवरी पानां आनी थोडे पान मेळटाय बाय मुको नाय मागीर आखरी हांव सांग दाखयता तुमकां हे गोडाचो तितून आनी सगलें घालता गोंजेन आनी ते पुलमाचें आतां हांव शिजोवन दवरता बाय तुमको हितू कितें उणें आहा घालपा जाय हेर घाय तें नासतना पासून तुमचें आहा ते भशेन घाले आनी कोराय कोण पेयाय कोण खायना न्हू बाय आमगे आतां कोसाय जाली हा पिवपाक आनी रेडी गान दाखयता तुमकां चायनी ही बाटली पासून भरून तुमच्या फ्रिजीन दवरून तापोवन पिवों जाता कडा आता पिता भितू या आहा न्हू गोड आहा न्हू कांय अशें करून हेंच लागना बरो लागता पिवपा भुरग्यां पासून बरो ओके घालून येयले आनी हेचे आमगे न्हू गार्डन जाय जाम जाले तुमकां दाखयता हांव मातशें मोट जाले थोडे मोट जाले तेच आमकां काडटली ओके तुमकां दाखयता हेचे बारीक हाय मातशें आनी हे पाट न्हू कितें म्हूण खबर ना भरपूर जाले आजून थोडे जाले ते थोडे जाले नाय थंयसान दाटीन जाल्यार इतली केन्ना जावं नाय पयलीं चडा जाले भरपूर येयाय तुम कोणाक जाम बी लायक हाय जाल्यार येयाय आम चड हाय नाय ते घोसान जाले
हे आमगे घर न्हू काकोडा हे कोणाक जाय जाल्यार तेशी भरपूर जालो आहे सामके तू खूंय वयर येता तेचे आमी इतले ते काडले इतले मेळ्ळे ते जावपा एक 10 दीस पूण वसोन जाय तेंचे ते रेडी जातले आनी आयज न्हू तो काडा केलो तो म्हगे सासमायन केला कित्याक थंडी जाल न्हू म्हाका तेका लागून आनी एक्चुली आमी न्हू अशें करून आम चडशे मेडिसीन बी घेयनाय आमी अशें करून कडा बी पीन अशें करून बऱ्या पडटा ओके आनी आमकां बऱ्या पडटा तुमी ट्राय करा कित्याक ह्या दिसा मातशें आतां वेदर बी चेंज जाता न्हू आनी मागीर थंडी जाता तेका लागून बऱ्या पडटा कडा बी बऱ्या पडटा अशें करून एक भाशी कोत्ता आमगे सासमाय ओके नेक्स्ट व्हिडिओ मागीर हांव तो काडटलें आमगे सासमायक सांगलां तोय बीन तांकां दाखय म्हूण ओके आय होप तुमकां आमगे व्हिडिओ लायक जाल म्हूण थँक यू फॉर वॉचिंग सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग बाय